अरे बाबा एक सांगा 45 पोर्टफोलिओ जेन्ना एक मनीस घेवन आसा तो आपल्या कॅबिनेटाचेर कितें सांगू शकता की ताका फेतूच ना ह्या कॅबिनेटान की हांच्यान ते जावचेच ना हे जे एडॉप्ट केल्या पळय ताणें आमदार आनी मंत्री केल्या हांच्यान ते गोंय चलोवंक जावचेच ना आनी ताका ताचेर कसलेंच कॉन्फिडन्स ना म्हणून तो इतले 45 घेवन बसला न्ही नाजाल्यार कित्याक घेवन बसपाचो आज 20 पोर्टफोलिओचेर आहा आज आमचे भुरग्याचे फाउंडेशनल लेवल टू भुरग्याक वयर काडून युनिव्हर्सिटीन व्हरून ताका खंय धाडपाचो मार्साचेर काय चंद्रार धाडपाचो ते सगळें आज आहा आतां कशें उलोवप आनी कितें करप आनी विकसीत भारत 2047 जर जातलें जाल्यार विकास म्हणटा तो गांवांत पावूंक जाय अशें सगळो विकास तेजो रेव्हेन्यू येता म्हणटात ते हांवें काल कितें दाखयलां रेव्हेन्यू कसो म्हळ्यार कसो तुमी चुकयतात आनी तो रेव्हेन्यू आनी कोणाच्या बोल्सांत कसो वता तें हांवें दाखोवन